like, subscribe and get notified. Sacked Art and Culture Minister Govind Gaur did not work to solve tribal demands. Our demands were raised from 2003 have not been solved, except for one of two demands. And the UTA which was created to press for tribal demands is now with the government, Govind Shirodkar, president of Gauda, Kumbi, Velip Samaj told Herald Media on Thursday. He should be replaced by a tribal community MLA, Shirodkar added. आता तुम्ही जाणा न्ही आता 2003 आम्ही हे जाल्ले आज जाले 2025 चलता म्हणजे गेली जवळ आता 22 वर्सां जाली आमच्यो अनेक ज्यो मागणी ज्यो आसा कळ्ळें न्ही त्यो हें आसा प्रलंबीत आसा कळ्ळें हें फुलफील जावंक ना सगळ्यो एक दोन मागण्यो जर सोडल्यो जर जायत बाकीच्यो सगळ्यो जे 12 डिमांड अशें म्हणून आमी घातलेले पळय काय न्ही ते तुमचें हें जावंक ना आनी हितून कशें आसा की हांच्यांनी कितें तितून विशेष प्रयत्न केलो बाबा त्यो सुटाव करपा खातीर अशेंय ना कोणी गोविंद गावडेन बी कारण जेन्ना जेन्ना आमी आंदोलन करता तेन्ना म्हणजे जाय तसो म्हणजे असले कशें आमी सगळ्यो ज्यो आमच्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो हें करपा खातीर कळ्ळें न्ही इम्प्लिमेंट जायना तेन्ना त्यो सरकारा कडसून हें करून घेवपा खातीर आमी उटाची स्थापना केल्ली 2004 कळ्ळें न्ही पूण उटा आसा ते जावन वचून तेंचे बरोबर बसले गव्हर्मेंटाचें कितें सांगता तितकें आयकपाक लागले कळ्ळें न्ही म्हणजे 2011 ते आयज पर्यंत उटान केन्ना आमच्या ह्या मागण्या खातीर आंदोलन करूंक ना कळ्ळें न्ही आपल्या खातीर ते सगळे जे कोण आसले जे पदाधिकारी जे आसले तेंच्यांनी आपली पदां घेवन बसले ते पूण आतां अशें दिसता जेन्ना आतां हेका आमचे गोविंद गावडेक जेन्ना आतां तेंच्यांनी हितूंच्यान काडिल्लो आसा मागणी अशीच आसा की बाकीचे आमचे आसा एसटीचे 3 जाण आसा न्ही सो हेणी तेंच्या पैकी कोणाक एकट्याक जर बरें हें जर दिलें जर जायत मिनिस्ट्री जर दिली जर जायत पूण दिता आसतना एक हें घेवपाक जाय म्हणजे जतनाय अशी घेवपाक जाय की जो लोकां मदीं जो उद्रेक जो आसा आमच्यो मागण्यो मान्य जावंक ना म्हणून कळ्ळें न्ही त्यो जो कोण नवो जो हें आसा मिनिस्टर जातलो तो एसटीचोच जावचो अशें म्हणटा ट्रायबल मिनिस्टर जो आसा तो एसटीचोच जावपाक जाय